मोगाच्या गोंयकारांनो, केशाय तुमी सगळीं? कितू जाणां आयज पासून 2026 शास्त्रां सुपरस्टिशस पयलींचे आदले पयले आजून कोण मानता? सारकें ती सांगाय. तुमी केन्ना नोट केला ही जी आदली आहाय ती सदां रातीकोडेच आसताय ती रातचेंच. कितें आहा तें रातचेंच म्हळ्यार कितें सान्नी मारली जाल्यार तो कचरो रातीकोडे भायर उडोवप ना, रातची नाकटां काडप नाय, रातचे आंगार शिवों जायना, रातचे पयशे दिवपा जायनाय. आनी कितें आहा आनी थोडी आहाय सान्नी मारली म्हणटरी सान्न पांय ते सकयल दवरून शिरीपणा लायक सान्नीचो हूट आहा तो एशें कोन्न दवरून शिरीपणा वयल्यान नाचपा जायो सगळें आसता कित तरी आहा ती. तुगे जोतें चुकोन पत्ती पडलें म्हणटा तूं तें पत्ती दवरून शिरपणा आत ती करूंक जायें. जेवण जेल म्हणटरी आत सुकोवप ना म्हळ्यार जेवण जेल म्हणटरी जीन उठपा जायें खबर मागीर मारपाच्यो. सांजची 7 जालीं सगळीं घराको वचपा जायीं. 7 जाची न्ही पयलीं सगल्यांनी घराको येवपा जायें. आतां आमगे घरा कोणू सोयरी येयली म्हणटा तूं सोयरी चड जाल म्हणटरी कितें जाता घरा स्पेस आसना न्हिदपा म्हणटरी ती जमनीन न्हिदताय. जमनीर एक पाटी न्हिदोन दुसरे दिसा सकाळीं तें बेडशीट आनी आहा तें काडूंकूच जायें तें केन्ना सोडूं शिरीपणा. तें आयकिल्लें तुमी? कित्याक सोडूं शिरीपणा तें? कितें देंवचार न्हिदताय ही मागीर दिसा उजवाडा तेंचे. पयलीं कितें जातालें बालद्यांनी उदक न्हांवतालीं. आतां कितें आहा शावराचेर न्हू पूण पयलीं कितें आहलें जेन्ना बालद्यां उदक न्हांवताय तेन्ना तें उदक काबार जावं पासून लायक लास्ट बीट ऑफ एशें को बालदी मागीर तकलेर बी नोतोवप आसत चोय ती बी नोतोवप ना. थोडें तरी उदक सोडूं जायें ते बालद्यां. आयकिल्लें तुमी हें? आयज पासून आमगे भुरग्याक हांव मुगे बायेक सांगता रायट हातीन पयशे दी लेफ्ट हातीन केन्ना पयशे दिनाका. आतां तो मनीसबाळ लेफ्टी जाल्यार तेणें रायट हातीन दिवपाचें. आतां तें कित्याक तें म्हाका आयज पासून खबर ना पूण मुगे मामीन तेणें सांगिल्लें ते भाशेन हांव फॉलो करता. म्हाका खबर ना रिजन कितें तें बट तेणें सांगिल्लें न्हू म्हूण आयकता. पूण गरजे भायर ही जी पयशे दिवप नाय राती कडेन नाकटां कातरप नाय आनी कितें करप ना कितें नाका जालो आहा न्हू तें हांव बिलीव करना. पूण सामकें सर्टन थोड्यो वस्त आसताय त्यो आमी मानून घेवची पडटाय कित्याक तेंक एक एक पाटी मिनींग आसता. पूण हेंका केसो मिनींग आहा? हां आतां तूं म्हाका सांगू पसऱ्यार तूं गेल जाल्यार ते तुका पयशे दिनासतना ते तुका सामान दिताय मागीर आतां राती खुंयच्या वक्तार तुका एक वस्त गरजे पडटा मागीर पयशे दिनासतना ती वस्त हाडपाची ना न्ही. लॉजीक ना. कित्याक तें सांगता तुमकां फर्स्ट स्टार्टींग सांगलोलें ह्यो सगल्यो खबरो रातीकोडे जाताय. कित्याक आदले टायमार लायट आसनाहल्यो कळ्ळें. लायट आसनाहलो म्हणटरी ते दिवे आसताले दिवे. आतां ते दिव्यां लागोन तेंकां रातीकोडे दिसतीपणा आहलोलें. जाणटेलीं बीन आहाय तेंकां दिसतीपणा न्ही. पयशे दिता आसतना सुबेज पयशे आसत वो उणी पयशे आसत त्या कारणां लागोन रातीकोडे पयशे दिवप ना म्हणून पयलींची ती आमगे शास्त्रां आहलोलीं. कित्याक लायटी लागोन उजवाडा लागोन उजवाडाक तुका बरें दिसती पडटा सारके पयशे पावतले ते कारणां. सान्नी मारप ना तेंय रातीकोडे कित्याक लायटीकू लागोन. सान्नी मारता आसतना कितें जाता पयलीं शेणा घरां टायल्स कांय नाय आतां तेंपा भाशेन म्हणटरी सान्नी मारतालीं इरा सान्नीन मोटे सान्नी आनी इरा सान्नी मारता आसतना तें शेणा घर म्हणटरी तो सारको कचरो येता तो जाण तूं शेणाचो तो येता. चुकोन तुगे रातीकोडे भांगरा वस्तीक पडली ती तुवें सान्नी मारून तुवें ओडली आनी ती शेणां त्या कचऱ्या बारबर ती भायर पडत म्हणून ती सान्नी रातीकोडे मारली जाल्यार तो कचरो भायर मारप ना त्या कारणां लागोन. सकाळीं मागीर ती उस्तीवप कितें आहा पयशे पडलो आहाय भांगार पडलो आहा तें उस्तून चॅक करप आनी मागीर तो कचरो भायर मारप त्या कारणां लागोन. आंगार शिवप ना कित्याक ती सूय काळखां थोड्यांक दिसती पडना सो काळखां दिसती पडना म्हणटरी ती सूय तुका तोपत म्हणून आंगार शिवप ना. नाकटां रातीको कातरप नाय सेम. नाकटां जेन्ना तूं कातोत्ता काळखां तुका दिसती पडना जाल्यार तूं कितें कातू तें तुका दिसती पडपाना न्ही म्हणून उजवाडा कातरप ती. रातीको कातरलें हांवें आयकलोलें एशें को म्हणटाय रातीको नाकटां कातोर नाय कित्याक खूंय फकत मेलोल्यांगे खूंय रातीको नाकटां कातोत्ताय.
आतां तूं म्हाका सांगा हें सारकें जाल्या आनी म्हाका रिजनूय सांगा कितें आहा तें ताका चाट करून आतां सकाळीं फुडें वचोन जाय आनी उडगासना रातीको तें नाकटां चोयलें जाल्यार तो नाकटां कातोतलो न्ही ओली थिंग इज कितें राती कोडे काळखां तूं नाकटां कातोता आसतना तुगे मासा कुडूक बीन वसोत म्हणून त्या कारणां लागून राती कोडे नाकटां कातरप न्हय सो आनी कितें तर हांवें मिस केलो आहा आनी तुमी जाणटेलीं जावन तुमकां आनी खबर आहा शास्त्रां वो आनी कसली सुपरस्टिशन्स जे आमी बिलीव कोत्ताय प्लीज कमेंट कोराय तुमगे मायकोडे तुमगे शामाय कोडे खबर काडाय आनी कमेंट कोराय नेक्स्ट विडियोन हांव तुमगे सोगली म्हायती हायलायट कोत्तोलें थँक यू सो मच गॉड ब्लेस यू लॉट्स ऑफ लव